Like, subscribe and get notified. The chairperson of Margao Municipal Council Damodar Shirodkar has said that floats that give a wrong impressions, are political or create conspiracy will not be allowed to participate in the parade. The Margao Carnival is slated for 2nd March Sunday. The parade will be from the vicinity of Holy Spirit Church to MMC Square. Publicity will be made in the surrounding villages to attend the Margao Carnival. Money received will be distributed fairly, Carnival Committee Chairman Camilo Barreto said. हे फावटी टोटली फोकस दिल्लो वतलो की ट्रेडिशनल फ्लोट्सांचेर. स्क्रीनिंग कमिटी म्हळ्यार कशें आसा, स्क्रीनिंग कमिटी म्हळ्यार जो फ्लोट येता तो फ्लोट बाबा ट्रेडिशनल काय कितें ताजें माध्यम कितें. थोडे नॉर्मलिस्ट लोक अशें येता की ताजें रॉंग इम्प्रेशनूय जाता, थोडे पॉलिटिकल कितेंय कॉन्स्पिरसी करता. तो स्क्रीनिंग करपाचो आनी ताजी एंट्री घेवप काय ना दॅट दीस वील बी डिसायडेड बाय द स्क्रीनिंग कमिटी. आनी नॉर्मली घेता तो फ्लोट स्टेजी मुखार लोकां मदीं आयलो ताजें हें रॉंग जालें, तो आमी फ्लोट एलॉट करप, इमेज रॉंग जाता. ताका लागून ती स्क्रीनिंग कमिटी गव्हर्मेंट तसली तुमी घेवपाक ना अशें आमी स्क्रीनिंग करतली न्ही. स्क्रीनिंग कमिटी वील बी डिसायडेड बाय दीस. तो ताका एंट्री दिवप काय ना. होली स्पिरिटा कडेन एक ल्हानसो पेंडल घालतले थिंगा स्टार्ट जातले. तरी पूण आमची जी आतां फॉर्मां ही फ्लोटाची ती फॉर्मां आतां आमी हांगच्यान स्टार्ट करतले. जे कोण आमचे कडेन हांगा येवन कलेक्ट करपाची जावं आमची कमिटी आमचो चेअरपर्सन आसा तेजे कडेन बी कलेक्ट करपाक जाता. आनी ते आमचे जे प्रोग्राम आसा ते फ्लोटाची नांव दिवपाची आमची तेजे वर आमची स्क्रुटनी कमिटी आसतली. तितून आमकां येवपावटी बरें जालें की आमकां आमी चडशे चड डिसायड केलां की आमकां तांकां लोकांक बरे भशेन हें करपाक सॉफ्ट ड्रिंक जावं उदक जावं ताका फायर ब्रिगेड जावं डॉक्टर जावं एम्बुलन्स हे सगळे आमी प्रोवायड करतले. दुसरी मिटिंगेक आमी कशे भशेन तांकां आमकां जी आमकां फंड्स आयल्या ते भाशेन आमकां कशे भशेन डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाता ते आमी जाता तितलो आमी तो पयसो यूज करतले. कोणाक हें करपाचें ना, कोणाक निराश करपाचें ना. आनीक जी आमची कमिटी आनी व्हॉलेंटियर सगळे आमचे जो आमचो कार्निवाल जातलो डिपेंड ऑन व्हॉलेंटियरांचेर वो आमचेर ना. व्हॉलेंटियर जितले आमचे बरे भशेन हें करतले तितलो आमचो फ्लोट बरो जातलो. आनी कमर्शियल ना क्लब ना म्हणल्यार फक्त आमचो ट्रेडिशनल जे आमचे संस्कृती आमचे गोंयचे संस्कृती कशी भाशेन आसा ती आमी तेजेर हो कार्निवाल हें करून वतलो. सो आमी सगल्यांक आमी आख्खे गोंयच्या आमचे जे 2 तारखेर जो कार्निवाल जातलो आमी सगल्यांक इन्वायट करता आनी बरे भाशेन. आनी ते सेकेंडली म्हणल्यार आमी जे गांवांनी थोडे आमचे सरावंडींग सालसेट गांवांनी आमी 1-2 दिसां पयलीं आमी वाजप करून गांवांनी अवेअर करतले की आमचे कडेन मडगांव कार्निवाल आहा अशें करून आमी लोकांक अवेअर करतले. घुमटां वाजप लावन जावं मायक लावन आमी जे बॅनर लावन लोकांक कळोवपाक आमी प्रयत्न करतले की आमचो असो सक्सेसफूल जावपाक आमचो सगल्यांक आमकां हे आमचे सालसेरी लोकांचो जावं आमकां गोंयच्या लोकांचो आमकां सपोर्ट आनी साथ जाय पडटलो. 10 दिसां वयर खोंकली मारता, जोर येता, अकस्मात वजन देंवता, दुबावान जियें नाका. आयजीच लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरां वच आनी टीबीचो टेस्ट करून घे. टीबीचें निदान जालें जाल्यार भियो नाकात. तुमकां पुराय बरो करपाक आसा भलायकी खात्याचो साथ. टीबी चॅम्पियन निक्षय मित्र दिता मदतीचो हात. भिवू नाका रे तूं, टीबीचेर करया मात. 6 म्हयन्याचो उपचार अजिबात चुकोव नाकात. वेळार घेत वखदां मागीर बिंदास जगात. टीबी विशीं जागृत जावंक पळोव नाका कोणाची वाट. आरोग्या साथी डावनलोड कर आनी कर नवी सुरवात. म्हज्या समेस्त गोंयकारांनो, भलायकी खातें मारता तुमकां उलो. आरोग्या कडेन करूं नाकात फकाणां. जाणून घेयात टीबीची लक्षणां. जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करया. गोंय मुखार सरता, टीबी दुयेंस सरता. गोंयकाराच्या भलायकेची सरकार काळजी करता. खोकली जोर आयल्यार, वजन कमी जाल्यार हेल्थ सेंटरान येयात आनी टेस्ट करून घेयात. टीबी सारक्या दुयेंसाचेर करूं येता मात. फुकट तपासणी, फुकट चांचणी, फुकट वखदांचो सार. आमच्या खातीर भलायकी खातें झुजता रे दीस रात. 6 म्हयन्यांची वखदां घेवन जगुया बिंदास. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करूया.